ही गजाल सगळ्या जनतेकूय खबर आसा, दिवचलच्या लोकांक खबर आसा की तुमी जरी आतां 5 वर्सां आमदार जाले तरी तुमचो एक शेड्यूल आसा. तुमी सकाळीं वयता हॉस्पिटलांत सर्जरीज करता आनी त्याच्या उपरांत तुमी जनतेच्या मदीं येता. हो सगळो जो हांव म्हणटा की एक प्रकारचो तुमचो संवसार आसा, हो संवसाराक ताळमेळ घालप. जरी तुमकां आवड आसली, जरी तुमी दोतोर आहा स्वता, तरी हेल्थ जी आसा खंयच्या म्हणजे तुमी एक लास्टाक मनीस, आमी सगळेच मनीस, प्रत्येकाची हेल्थ आसता. हो हेल्थाचो बॅलन्स सांबाळून तुमी दीसभर फ्रेश, आत्तां सुद्दां तुमी आयज तुमचो दीस जनता दरबाराचो तो करून तुमी आमी आत्तां इंटरव्यू करता, इतले फ्रेश रावप हे कशें तुमी साध्य करता? हेल्था कडेन तुमी कशें पळयता तुमच्या स्वताच्या? एक आसा, हांव एक्चुली एका टायमाक म्हणजे म्हजी प्रॅक्टीस अजुनूय आसा, बरी प्रॅक्टीस देवा कृपेन नंबर 1 प्रॅक्टीस आसा. पण हांव पर्सनली आतां जर पळयशात जाल्यार प्रॅक्टीस खूब कमी. हांव फक्त ऑपरेशनाक वयता बरोबर, आनी 2 दीस ओपीडीक वता. आनी ते बी कित्याक वता प्रामुख्याने सांगूंक जाय, 2 दीस ओपीडी. तर म्हज्या बिचोलचे लोक आयले आनी हांव जर तांकां दिसूंक ना, तांकां मातसो अडखळ कसो आसता. जेन्ना हांव ओपीडीन आसा तांकां कम्फर्टेबल आसता, आमचो दोतोर आसा, सरळ येतात कॅबिनात. म्हाका केन्ना केन्ना दिसता म्हज्या कडेन इतली बरी कला आसून आमच्या लोकांक दोळ्याचे जर म्हज्या हॉस्पिटलान आयले आनी ताका दुसऱ्यांनी पळयलें जाल्यार तें म्हाकाच दुखता. म्हणून हांव ओपीडी करता. नाजाल्यार आत्तां ओपीडी करपाक बाय गॉड ग्रेस इकोसिस्टम हॉस्पिटलान इतली बरी आसा, इतले म्हजे कन्सल्टंट बरे आसा, ते हँडल करता. ओटीन हांव एक 4-5 दीस मंडे टू फ्रायडेच करता ऑपरेटर. कित्याक? म्हज्या लोकांक म्हाका ऑपरेट करूंक आवडटा. हांव जाणा की आय कॅन डू द बेस्ट जॉब. सो जे केसीस हे आसा, कॉम्प्लिकेटेड केसीस आसात किंवा वन नायट केसीस आसात, कळ्ळें न्ही, किंवा ज्या लोकांक दिसता की दोतोरान आमकां ऑपरेट करूंक जाय, तांकां म्हाका करीन सारकें दिसता. आनी आज ऑपरेशन करप म्हणजे म्हाका इतलो बरें दिसता. आय एम एट सो पीस, सो रिलॅक्स, आय एन्जॉय. म्हणजे 10-12 ऑपरेशनां हांव अशीच करता सकाळची. आतां खूब आसले जाल्यार बाकीचे डॉक्टर ते आपआपली करतात. सो म्हजी जी 10-15 आसा जे म्हाका लोक येतात ते म्हाका करपाक आवडटा आनी हांव तांकां तशें अपॉयंटमेंट दिता. येस, आय डू एग्री, हेल्थाक म्हज्या हें जाता म्हणजे त्रास. त्या खातीर हांव एक कितें करता, हांव सहसा जेवण भायर जेवना. इट इज माय घरा कडल्यान आसता. दनपारचें म्हाका घरा कडल्यान येता. म्हणजे म्हजें जें एन्सेस्ट्रल हावज आसा मेणकुरे, म्हजी भावच ती म्हाका न चुकता दनपारचें जेवण धाडटा. सांजचें जेवण म्हजी मिसेस ती म्हाका सदांच म्हणटा, तूं रातच्या 11 घरा येयलें येता, पण म्हाका म्हजो 7-8 हांगा म्हजो डबो येता हांगा मुळगांव. सो हांव खंय फिरलो जाल्यार हांगा येतलो 8:30 जेवतलो आनी मागीर आपली कामां करपाची. सो आय कीप गूड फूड. रोज सकाळीं न चुकता हांव 6:30 उठ्ठा. 45 मिनीट एक्सरसायज इज अ मस्ट. करताच 6:30 ते 7:30 किंवा 6:45 ते 7:15 पर्यंत एक्सरसायज करप आसता. आणि त्यामुळे ह्या गोष्टींनी विच कीप्स मी क्वायट फ्री